जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वासाप 18वो अध्याय कुंभाराची मुडकी. सर्वेस्पराचें उतार जेरेमियाक पावलें. उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर. थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. हांव देंवोन कुंभाराच्या घरा गेलो. थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो. तो करतलो तें मातयेचें आयदन ताच्या हातांत पाड जालें. देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतार म्हाका पावलें. इस्रायलाच्या घराण्या, हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना. उलयता तो सर्वेस्पर. जशें कुंभाराच्या हातान माती, तशें इस्रायलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत. थोडे फावटी हांव एका राष्ट्राक वा राज्याक हुमटून काडटलो, शेवटितलो आनी ताचो नाश करतलो म्हूण परगडता. पूण हांवें बेश्टावणी दिल्लें तें राष्ट्र वायटाक पाड करीत जाल्यार त्या राष्ट्राक हांवें करूंक जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या वायटा विशीं हांव सुरसुरतलो. थोडे फावटी हांव एका राष्ट्र वा राज्य बांदतलो आनी लायतलो म्हूण परगडता. पूण तें राष्ट्र म्हज्या उतराक पाळो दिनासतना म्हज्या दिश्टीक वायट दिसता तें करीत जाल्यार हांव ताका करूंक जाय म्हूण येवजिल्लें त्या बऱ्या विशीं हांव सुरसुरतलो. देखून आतां जुदाच्या लोकांक आनी जेरुसलेमच्या निवासांक सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पळया, हांव तुमचे बसत एक विघ्न तयार करता आनी हांव तुमचे विरोध एक येवजण करता. देखून आतां तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या खोट्या वटांक पाड करूं आनी तुमची साल आनी तुमच्यो करण्यो सुदराया. देवाचें उतार हें. देवाची वडुपकार. आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा, सर्वेस्परा तूं जावन आसा कुंभार, हांव जावन आसा माती. यू आर द पॉटर अँड आय एम द क्ले. मोगेच्यान हें उतार आमी मस्त फावटी आयकलां, जायते फावटी जायत्या जाणांनी आमी आयकलां. कित्याक सर्वेस्पर देव आपूण एक कुंभार आनी तुमी एक माती म्हणटात म्हूण सांगशात गी. कित्या खातीर? कित्या खातीर? सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव एक कुंभार, तुमी एक माती. कित्या खातीर? तुजी खुशी जावन दी सुम्या, तुजी खुशी. हांव तुज्या हातान धूळ आनी माती, कितले फावटी आमी कंतार म्हणा. कित्या खातीर? सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका माती म्हणटा आनी तो कुंभार जावन आसा म्हणलें सवाल. मस्त फावटी म्हाका आनी तुका भोगता मोगाच्या न्हू. सर्वेस्पर देव कित्याक कुंभार म्हळ्यार ताजो सर्वाधिकार, सगळो अधिकार ताजो, आनी आमकां खंयच ना आनी त्या खातीर आमी खंयच न्ही म्हणून सर्वेस्पर देव दाखोवन दिता म्हणलो चिंताप आमकां साबारांक आसा आनी एका रितीर एक अर्थ ओय जावन आसा. पूण हाचे की वर्थ्यान आमी जर तर हाच्या भितर, ह्या उतरांच्या भितर हांव आनी तुवें पळयन केलें जाल्यार ह्या उतराक मस्त मोगाचो अर्थ आसा, मस्त अर्थ आसा. सर्वेस्पर देव आयच्या वाचपान म्हणटा, जशें कुंभाराच्या हातान माती, तशें इस्रायलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत. थोडे फावटी हांव एका राष्ट्राक वा राज्याक हुमटून काडटलो, शेवटितलो आनी ताचो नाश करतलो म्हूण परगडता. पूण हांवें बेश्टावणी दिल्लें तें राष्ट्र वायटाक पाड करीत जाल्यार त्या राष्ट्राक हांवें करूंक जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या वायटा विशीं हांव सुरसुरतालो. वय मोगाचें आमकां बरें उदाहरण आसा. जोना प्रवादी निनेवेकारांक सुवार्ता परगट करूंक गेलो. निनेवेकार खोटें जिवन जिवन आसलें आनी सर्वेस्पर देव म्हणटा वच आनी त्या लोकांक सांग, ना जाल्यार तें सगळें शहर हांव नाश करता म्हणून. आनी जोना प्रवादी वचून परगडता, तुमी खोटे जिणे जिवन आसात, खोटी जिणे जिवन आसात. आनी सर्वेस्पर देव म्हणटा केदाळ ह्या जोना प्रवादीन
प्रवाद करून सांगल्या वरवीं थंयसर निनिवेकार बदल्लोगी सगळे सर्वेस्पर देव सुरसुरता आनी म्हणटा तांकां बाचावे दिता परत हांगासर आमी पळयता मोगाचेनो थोडे फावटी हांव एका राष्ट्र वा राज्य बांदतलो आनी लायतलो म्हूण परगडता पूण ते राष्ट्र म्हज्या उतराक पाळो दिनासतना म्हजे दिश्टेक वायट तें दिसता तें करीत जाल्यार हांवें ताका करूंक जाय म्हूण येवजिल्लें त्या बऱ्या विशयी हांव सुरसुरतालो मुस्तपुटी जायतलें बरें करूंक सर्वेस्पर देवान इस्रायलाक चिंतिल्लें पूण इस्रायलाचो लोक वायट करी लागलो मोयजे 10 उपादेश काणोक थंयसर पर्वतार येता आसतना हांगासर त्या इस्रायलाचो लोक त्या तितल्या त्या कश्टांत जावन इजिप्तांत जावन तांबड्या दोऱ्यांत जावन पाशार करून हाडल्यार री वो लोक त्या आपणाक कितें म्हणून जायचें म्हणून वस्त्राक पुजा करता मोगाच्यान वस्त्राक पुजा करता आनी सर्वेस्पर देव म्हणटा कसले करणी हे करनासात कसले करणी करनासात ह्या इस्रायला लोकांक आमी इतलें बरें करीचें म्हूण चिंतलें आनी हे वचून एका वस्त्राक आराधन करतात आनी कितें जालें हांव आनी तूं सगळें जाणा मोगाचें हांव आनी तूं सगळें जाणा आनी त्या देखून सर्वेस्पर देव म्हणटा देखून आतां जुदाच्या लोकांक आनी जेरुसलेमाच्या निवासांक सांग सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळया हांव तुमचे पासत एक विघ्न तयार करता हांव तुमचे विरोध एक येवजण करता देखून आतां तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या खोट्या वाटांक पाड करूं तुमची साल आनी तुमच्यो करण्यो सुधराया खंयसर आमी पळयलें सगळ्यांनी आमी पळयलें सर्वेस्पर देव मोगाळ देव आमचो मोग करता मस्त मोग केलो आनी ताणें आपल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां दिलो पूण हांगासर पळयता सर्वेस्पर देव ह्या जेरेमिया प्रवादी मुखार म्हणटा देखून आतां जुदाच्या लोकांक आनी जेरुसलेमच्या निवासांक सांग सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळया हांव तुमचे पासून एक विघ्न तयार करता हें कशें जावचें म्हणलें सवाल जर तर सर्वेस्पर देव आमचो मोग करता जाल्यार सर्वेस्पर देव कित्या खातीर विघ्न तयार करता कित्या खातीर थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमकां कश्टा वयर कश्ट लाभतात कित्या खातीर आमकां कितें केल्यार बरें म्हणून जावंक बगना खंयसर खालें जालें कित्या खातीर अशें जावन आसा देव इतलो मोगाळी आमचो मोग करता तो देव अशें कितें म्हज्या जिवितांत जाता साबारांनी सवाल विचारलें आसा साबारांनी सांगलें आरे देवाक दिसना की इतलें पुरा अन्याय अनित हांगासर जावन आसा कित्या खातीर अशें जावन आसा पळयत पुस्तक म्हणटा मोगाच्यानो इसाया प्रवादाच्या 45 अध्यायान 7वें वाक्य म्हणटा हांव उजवाड रचता आनी काळोखाची सृश्टी करता हांव सूख दिता आनी विघ्नां निर्मिता हांव सर्वेस्पर हें सगळें करता वय मोगाचेनो जें कितें बरें आनी जें कितें वायट एका निर्दिश्ट उद्देशाक सर्वेस्पर देव करता आनी हांगासर आयच्या वाचपान आमी वाचता आसतना आमी पळयलें सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुमचे विरोध एक येवजण करता देखून आतां तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या खोट्या वाटाक पाड करूं तुमची साल आनी तुमच्यो करण्यो सुधराया कित्या खातीर सर्वेस्पर देव थोडे फावटी विघ्नां दिता आमी जर तर इस्रायलाच्या चरित्रांत पळयलें जाल्यार नेबुकदनेझार राय जावंक पुरो या इतर राय जावंक पुरो इस्रायलाचेर झूज म्हणटात सबार झूज इस्रायलाचेर झूज म्हणटात आनी इस्रायल लोक सलवाता मागीर ते जाणा जातात आमच्या पातकां खातीर आमी फाटीं येवच्या खातीर सर्वेस्परा देवान अशें एक शिक्षा आमकां दिल्या थोडी फावटी आमकां बगता आमी इतलें पुरा करता कित्याक आमी चिंतले बरें जातेच ना जायते फावटी चुनाव जाताना कित्याक ओ सरकार येता कित्याक तो सरकार वता आमकां सवालां कित्याक अशें जाता आमी इतलें बरें मागलें इतलें बरें केलें जाल्यार कित्याक अशें जाता आनी थोडीं सवालां आमी इतलें बरें बरें करनच आसा जाल्यार म्हाका अशें कितें मेळटा आनीक थोडीं सवालां पळयत पुस्तक म्हणटा हांव जावन आसा कुंभार तुमी जावन आसात केवल माती ह्या उतरांक मोगाच्यानो विशेश तराचो अर्थ आसा वो एक मोठ्यान आज आमी नियाळ करता कसलो एक ह्या उतरांचो नियाळ जावन आसा
सर्वेस्पर देव सांगूंक कशें येता की हांव सर्वाधिकारा आनी तुमी कांयच न्ही म्हूण सांगूंक कशें येता की वा कितें म्हणी चड सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका सांगूंक कशें येता. पयल्या सुवातेर हांवें तुवें चिंतिचें मोगाचें न्हू, कुंभाराचो उद्देश कितें. सामान्य एक कुंभार आयदनां करता, ताचो उद्देश कितें. खंयसर आसल्या ती माती कोंडून हाडटा, ती माती येता न्हू सुबीत आयदन करता. आयदन करता आसतना ताजी आशा जावन आसा हांवें करचें तें आयदन एक उपयोगाक पडचें तसलें आयदन जाय सै. हांवें करचें तें आयदना वरवीं म्हाका एक बरो फळ या फायदो लाभा जाय आनी हांवें करच्या आयदना वरवीं बरीं आयदनां केल्ल्या वरवीं म्हाका एक बरी किर्ती लाभा जाय. हें एक सामान्य तरान एका पॉटर हे आमी कितें कुंभार म्हणटा तो चिंता. खंयसर काडटा माती करता आनी तो चिंता बरीं आयदनां करीचीं हांवें लोकांक हांवें म्हणटा जाय ही हांवें आयदनां केल्लीं हेरांक उपयोग जावचें तसलीं जाय जाय आनी हाचे वरवीं म्हाकाय फायदो जाय जाय, म्हाकाय बरी किर्ती जाय. एक कुंभार करता. पवित्र पुस्तकांत जर तर आमी पळयलें मोगाचें न्हू, हांव आनी तूं पातकी जावन आसल्या वेळार सर्वेस्पर देव थंयच आशेता. वा पातकी ह्या मातये बरें आशिल्लो कांयच निष्प्रयोग जावन आसले ती माती हे पातकी सैमान जियेल्लो तो व्यक्ती तो परत एक उपयोगाक पडचें तसलें एक व्यक्ती जायसै. उपयोगाक पडचें तसलें कशें एक आयदन हेरांक उपयोग पडटा त्याच प्रमाणे वो व्यक्ती पातकी व्यक्ती पुनर्रुपीत करणं बरें एक आयदन करणं हेरांक उपयोग पडचें तसलो व्यक्ती जावंक जाय. आनी हे व्यक्ती उपयोग पडटा आसतना त्या सोमयान जेजू म्हणटा तूं जावन आसा आमकां व्हडतो फायदो. सुकोवन गेल्ली शेळी ह्या सरकाराक हांव हाडून आयलां. ही उपयोग जायनातली निष्क्रिय जगो पातकी खोटेपणान जियेतले तो व्यक्ती ह्या व्यक्ती आज ताका बरें एका रूप दिवन सरकाराक उपयोग पडचें तसलें समाजीक उपयोग पडचें तसलें एक व्यक्ती करून आसा. आनी तूं जावन आसा मोगाचें न्हू सर्वेस्परा देवाक संतोश हाडचें, सर्वेस्परा देवाक एक महिमा हाडचें या आमी ताका एक कीर्त हाडचें तसलें व्यक्ती जावन आमकां तो रुपीत करता, आमकां तो रुपीत करता मोगाचें न्हू. त्या देखून त्या कुंभाराक आनी सर्वेस्परा देवाक एकच आशा ती माती निष्प्रयोग जाल्ली माती एक बरें सुबीत आयदन करणं लोकांक प्रयोजन पडचें बरें कशें कुंभार करता तशेंच पातकी जिणी जियेतल्या खोटेपण जियेतल्या व्यक्तीक एक नवें रूप दिवन उपकाराक पडचें एक भाग्यवंत एक सरकाराक जाय फिट्ट जावन आसचें तसलें एक आयदन सर्वेस्पर देव करूंक म्हाका आनी तुका आशेता मोगाचें न्हू. जेजून आपल्या जिवितांत पातक्यांचो मोग करणं तांकां परिवर्तन करणं देवाच्या रासांत ताणें आपयलें. देखून जेजू म्हणटा म्हाका पातक्यांचो मोग. ताका विचारतात तूं पातक्या सांगा ते जेवताय कित्याक. तूं म्हणटा पिडेस्ताक वयसाची गरज आसा, ह्या पातक्यांक म्हजी गरज आसा. तांचें रूप तांचें स्वरूप हांवें बदलूंक जाय आनी त्या देखून ते म्हजे सांगत आसात आनी हांव तांचें तें आसा म्हणटा सोमी जेजू. कुंभाराचे हातेरां कसलीं मोगाचें न्हू. कुंभाराक कसलीं हातेरां आसात. एक माती काडी जाल्यार एक खोरें म्हणून जाय की या कांय एक गुद्दले म्हणटा जाय की कोंडूंक इंग्लिशान आमी शवल म्हणटा. तसलें एक प्रिक कर म्हळ्यार कोंडूंक करच्या खातीर ते माती आसता तें कोणच्या खातीर प्रिकींग करता. त्याच प्रमाणे म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सर्वेस्पर देव पवित्रत्म्या मुखांतर आमी पातकी जिवन आसतना खंयसर एक बरें देवाचें उतार वाचता आसतना खंयसर बरो एक शर्मो आयकत आसतना आमच्या काळजांत कांथावणी सुरू जाता मोगाचें न्हू. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कांथावणी सुरू जाता. कसली कांथावणी. खंयसर पळयतात आमकां कांता येता हें तुवें पताक केलाय, हें तुवें पताक केलाय, हांगासर खंय तूं चुकलाय. एका रितीची कांथावणी आमकां हर एकल्यां की केदाळ ती कांथावणी प्रारंभ जाता थंयसर रूप आमचें बदलूंक शकता मोगाचें न्हू. दुसरें जावन आसा त्या मातयेची स्थितीगती. थंयसर माती हाडटात ते कोऱ्यान काडटात माती हाडटात. ती माती सीदा ती एक बरें एक आयदन करूंक शकना, आयदन ती जायना.
पूण ती माती परिवर्तन करूंक जाय, ती माती मोळूंक जाय. मातयेची स्थितीगती आमी बरी केल्या शिवाय ती माती एक आयदन करूंक उपकारना मोगाच्यान. त्याच प्रमाणे ती माती एक बऱ्या तरान जाय जाल्यार तो माती आनी कडेन घालता ताका ताका मोवाळोंक ती माती बरी जावंक ताजे इतलें ताका जाय तशें परिवर्तन हाडून येता. त्याच प्रमाणे म्हज्या आनी तुज्या काळजांत हेपटी कांतवणी सुरू जाल्या उपरांत सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका मोळता. कशें आमी पीठ मोळता ओंगी तशेंच कुंभार आतली माती मोळून तेका आयदन करूंक फिट्ट जावचें बरें करता. त्याच प्रमाणे हांव आनी तूं म्हज्या जिवितांत आमी बऱ्या मागण्याक आनी येता आसतना त्या वेळा आमकां मोळूंक सुरू जाता. मुस्तुमुटी म्हणटात काल साहेब हांव पयलें गम्मत आहलो, हे मागण्याक आयल्या उपरांत एका वरून एक कश्ट कित्याक म्हाका, हांव पयलें कितल्या गम्मातर आहलो. मोगाच्यान सर्वेस्पर देव तुका मोळ नासा. कशें कुंभार त्या मातयेक मोळून एक बरी माती करना, एक आयदन करूंक फिट करना सागे, त्याच प्रमाणे सर्वेस्पर देव तुका मोळ नासा. तिसरें आमी पळयता मोगाच्यान थंयसर तो कुंभार मोळसो बांका वयर थंय दवरता, वेड्डींग बेंच म्हणटा थंयसर ती माती घालन सुत्यांत गुड्ड दंबले पडले या काल्या एका वस्तून तो या थंय आपल्या हातांत गुड्डावन धडक मारनंत आसता. कित्याक तांतू आसचे बुळबुळे, उदकाचे बुळबुळे त्या मातयेंत आसचे, त्या मातयेंत आसचे वाऱ्याचे बुळबुळे ते पुरा भायर वचाचे, पुरा नितळ जायचे, एकदम नितळ जायचे. नाजाल्यार ती मातयेंत आयदन करूंक जायना. त्या देखून तो त्या मोळच्या भांगार दवरून ती माती घट करूंक पळयता, बरी करूंक पळयता. तेच प्रमाणे आमच्या जिवितांत मोगाच्यान स्वामी जेसू क्रिस्त हांव आनी तूं बऱ्या जिविताक येता आसतना म्हाका न्हय तुका थंय बडयता आनी आमी जोर दुखता म्हणून बोव मारता, अयो कितली दूख सोसूंक जायना. कित्याक तें बोडूनंत आसा आनी कितें म्हजें थंय आनी तुजें थंय आसचें पातकें सैम एक भायर येता. कशें त्या मातयेंतलें आसचें तें एअर बबल्स या वॉटर बबल्स या कितें मेळेपण एक भायर येता आनी तें उदक बरें ती माती बरी जावन वेता एक आयदन जावच्या खातीर. त्याच प्रमाणे एक कश्ट वयर कश्ट आसतना एक म्हजें आनी तुजें पातकी सैम एक भायर येता मोगाच्यान, एक भायर येता. आनी आमी गम्मत डान्स म्युजीक आशिल्ल्या कडेन मागणें सक्रमेंता मुखार आंबोरी तेर्स एका वांजेलाच्या वासाप खंयसर रिट्रीट चड आनी चड ताचे फाटल्यान वेतांव. कित्याक आमच्या भितर एक नवें आकार आमचें तें रुपी जावन आसा. आमची जिणी एक नव्या रितीर आमकां तें गुद्दू मदें फोडोवन आमचें तें असलें मेळ्ळें हर एक कितें भायर सरून आसा. त्या देखून सांव पावलो तिमोथेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायान 20व्या आनी 21व्या वाक्यांत अशें म्हणटा, एक व्हडल्या घरांत रुपया भांगाराची मात्र न्ही, रुखाडाची वा मातयेची आयदनांय आसात. तांतलीं थोडीं उत्तीम आनी थोडीं कदीम उपयोगाक उपारतात. जर कोण एकलो असल्या कदीम अवगुणांतली आपणाक सदून नितळ करता, तो उत्तम उपयोगाक पडटा तें आयदन जाता. धन्याक म्हूण भेटोवन दिल्लें तें ताका उपकाराक पडटा आनी हर एक उत्तीम सेवे सत्काराक उपकारता तसलें आयदन तो जावंक भोवता. कितलें एक सिंपल एक सरळ रितीर सांगला मोगाच्यान. एकच थोडी उत्तीम आयदनां आनी थोडी कदीम उपयोगाक. आमी जाणो कदीम कांय ऑर्डिनरी कामाक, थोडी भारी बरी कोणी व्हडले कश्ट येयल्यार दवरचें तसलें. व्यत्यास खंयसर व्यत्यास म्हणटा पळय पुस्तक, जर कोण एकलो असल्या कदीम अवगुणांतली आपणाक सदून नितळ करता, तो उत्तीम आयदन जावंक पावता. आनी त्या देखून आयच्या वचपान आमी जर तर पळयलें जाल्यार पळयत पुस्तक हांगासर आमी पळयलें, जेरेमिया प्रवादी त्या कुंभाराच्या घरा वता आसतना हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो, थंय त्या चक्राचेर आपलो वावर करतलो
तो करतले तें मातयेचें आयदन ताच्या हातान पाड जालें देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणाक बरें दिसता तें दुसरें आयदन केलें. तूं किंचें उत्तीम आयदन जायचें आशिल्लें पूण पातकी सैंब सुटोवंक आमकां मोहना. आमकां जेन्ना जावंकूच जायना खंयसर हांवें तुवें खंयसर उत्तीम स्थानार वचपाचें आशिल्लें पूण आमच्या पातकी सैमात न्हू आमी भायर येवंक आमकां जाताच ना. खंयसर आमच्या आयदनांत आमचें रूप वता दुसरें जालें. खालेंगी जावन वचपाचें आशिल्लें आमी एक आनीक रुपाक घेवन पावल्या मोगाचें न्हू. कित्याक आमचें थंय आसचें तें अवगुण हांवें तुवें भायर घालूंक ना मोगाचें न्हू, भायर घालूंक ना. ताजे उपरांत आमी पळयता तें कुंभार कितें करता, माती बरी मळ्ळ्या उपरांत ती ताच्या चक्राचेर दवरता. आमी गोता तें अशें व्हील आसा, व्हील एक व्हडलें आसता चक्र आनी ताजे वयर आनी एक धाकटें चक्र आसता. कुंभार आपल्या पांयांनी तें व्हडलें चक्र गुंडायतना धाकटें चक्राय गुंवता, हें धाकटें चक्राय गुंवता. हे चक्र ह्या कितें आमी रॉड म्हणटा तें चक्र जावन आसा आमच्या जिवितांत अशी विविध सन्निवेशां मोगाचें न्हू, विविध सन्निवेशां. ह्या सन्निवेशा वयर ही माती आसता. तुमी जाणात ती आयदन करता कुंभार कितें करता, ह्या चक्रा वयर ती माती घालता, मध्य माती घालता. आतां हें चक्र गुंवता बरोबर गुंवल्या बरी ती माती एक शेप येवंक सुरू जाता. मातयेक अशें शेप करनंतर रावता तो. आतां जशें तें चक्र ह्या रस गुंवता गे तशे प्रमाणे म्हज्यान तुज्या जिवनांत विविध सन्निवेशांनी आमी गुवोन आसा. ह्या सन्निवेशा मदें हांव आनी तूं आसा आनी हे सन्निवेश म्हाका आनी तुका कंप्लीट परिवर्तन करूंक पळयतात. हे सन्निवेश म्हाका आनी तुका चेंज करूंक पळयतात. जर तर ह्या सन्निवेश सांगाता सन्निवेशांच्या मदें हांव आनी तूं ना जाल्यार, हांव आनी तूं शेपींग जायना, जर तर ती माती पयसत रावत जाल्यार ती एक आयदन जावंक शकना. केदाळ ह्या चक्रा मदें येवन रावता गे आनी ह्या चक्राक तो कुंभार गुंडायता गे त्या दाळा मात्र ती मातयेचो मुदो आसलो तो एका शेपीक येवंक शकता मोगाचो न्हू. आनी हातूं आमी उडास दवरत जाय. कुंभार तें चक्रा पांयान गुंडायत आसतना हातांत अशें माती हांगा मोदें एक चिंती हांगासर माती आसा, माती दवरल्या. ही माती तो अशें मोल्ड करनंत आसता, दोनी हातांनी आपल्या हातांत तें मोल्डिंग करनंत आसता, म्हळ्यार परिवर्तन करनंत आसा, शेपीक करनंत आसा. आमी एक उडास दवरत जाय. तें चक्र कितलें घुंवल्यार ताजें नियंत्रण कोणा कडेन आसा, नियंत्रण कुंभारा कडेन आसा. आमच्या बोवारीन कितलीं सन्निवेशां घुंवोवन दिता, नियंत्रण कोणा कडेन आसा, देवा कडेन आसा. आमी मस्त पडून चिंता खंयच्या सन्निवेशान पडलो सायबा, खंय म्हजें सन्निवेश हांवें तुवें चिंतचे बरी कांयच जायना मोगाचें न्हू. हर एक सन्निवेश सर्वेस्परा देवाच्या नियंत्रणान आसा, नियंत्रण आसा. जशें कुंभाराचें तें चक्र गुंत आसतना थंयसर माती ती गुंत आसतना थंयसर नियंत्रण कुंभारा कडेन आसा, त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत म्हणजे हर एका सन्निवेशाचें नियंत्रण सर्वेस्परा देवा लागीं आसा, सर्वेस्परा देवा लागीं आसा. उपरांत आमी पळयता त्या हातांत करचें, त्या हातांनी तें मोल्डिंग करचें, चेंज करचें, एक शेप हाडचें न्ही ताका शेप मातयेक एक शेप जायचें. शेप जाय जाल्यार मदें अशें हेपटी ताजें हेबेट गुंडायता, तें ओट्ट जाल्यार जाता, ताजे बरोबर हात गुंडायता, इशल्यान अशें हात गुंडायता, गुणोवन तें शेपींग करता. म्हज्या आनी तुजेचेर सर्वेस्परा देवाचो हात सदांच गुवंक जाय मोगाचें न्हू. जर तर ताज्या हातांत हांव आनी तूं ना जाल्यार हांव आनी तूं एक बरें आयदन जावंक शकना. मस्त बोटी आमकां सर्वेस्परा देवाच्या हातांत रावंक आमकां नाका. तो शेप करता आसतना आमकां एक दुखता, आमकां कितेंशें जाता. पूण एक उडास दवरचें मोगाचें न्हू. त्या कुंभाराचे हात त्या मोगान मैपासान ते एक शेपींग कर, बरें करून टच करचें, डब डब करना. तो शेपींग करतना बरें करून करता. तो सुमयान जेजूचो मोग म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हांवें तुवें साकोंक जाय मोगाचें न्हू. खंयचेय सन्निवेश घेवन आसूंक पुरो आमच्या बोवारी, पूण खंयल्या सन्निवेशांत आसल्यार तो मोगाळ जेजूचो हात तें आयदन कशें कुंभार आयदन एक रूप हाडटा गे तस प्रमाणे म्हाका आनी तुका सर्वेस्पर देव रूप दिवन आसा म्हणलें चिंताप आमी दवरूं जाय. त्या देखून ते हात ताजे सदांच त्या मातयेचेर आसून
ते एक रूप दिवंक शकतात की सुमी जिजू म्हाका आनी तुका म्हणटा हांव अखेर पर्यंत तुमचे समें आसा. सामातेवाच्या सुवार्थांत आमी पळयता 28 अध्यायांत 20 वाक्य म्हणटा हांव सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. सुमी जिजू आमच्या संगता सदांच आसा, मोगान टच करनंत आसा, सन्निवेशांक गुवूनंत आसात, आमकां मोगान शेप जावनंत आसा, आमकां डगडगडगडग जाता ही माती खंय पडटा गी, थोडी थोडी पडली गी आनी किल्ली जाली गी आमकां बुसा, पूण ताजो हात म्हाका तुका मोगान राखून आसा म्हणलें आमी उगडास दवरया मोगाच्यान. ही माती खंयसर आसा जे चक्राच्या मदगत आसा जे खंयसर ती चक्र गुंत आसतना मध्य वचून ताणें घालची. जर तरी माती सायडीक पडली जाल्यार चक्र बंद पडली जाल्यार या चक्राच्या सायडीक घेवन रावली जाल्यार गुंतना ती पटाक्क करून पडटा. ह्या वेळार ते खंयसर त्या कुंभार दवरता मदगत त्या सामासाच्या सुळयेच्या मोदेंस ते गुंच्या सामासाच्या सुळयेच्या मोदेंस आसा मोगाच्या न्हू. थंयसर शेप जावंक जाता, थंयसर तें शेप जाता. ना हे गुंत म्हणटाना चिक्के पयस रावल्यार शेपिंग जायना चक्राचेर गुगल्या शिवाय शेप जायना. सन्निवेशांच्या त्या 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 जिविताच्या सन्निवेशा मध्ये तूं आनी ना जाल्यार जायना. आमी मुस्तुबडी सन्निवेश चुकोवन काडूंक पळयता. ह्या वरवीं म्हज्यान तुजें जिवीत रुपी जावंक शकना मोगाच्यान. त्या देखून सर्वेस्पर देव म्हणटा इसाया प्रवाच्या 64 अध्यायान 8व्या वाक्यान म्हणटा तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप आमी माती तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हातांचो वावर. तूं बापोय आसल्या बरी, तूं आमकां बापोय आसल्या बरी, तुजें तर रक्षण तुजो तो हात रक्षण दिवचो, कोणी आमकां रक्षण दिवंक शकना मोगाच्या न्हू. आनी असलें चिंताप म्हजें तें आनी तुजें तें आशिल्ल्या वेळार आमी येता. कुंभाराची सेवा कशी लेगी म्हणल्यार उडास दवरचें. मुस्तुबटी कुंभार ती एक रूप नेडो मस्त प्रयत्न करता मोगाच्यान, मस्त प्रयत्न करता. आमी पळयता एवटी शेप आवट जाता परत्यान तो भरता. तुमी कोणा कुंभाराचे विशयी गुत्त आसा ताणें तें मडके करतना हें आयदन करतना मुस्तुबटी शेप चेंज जाता, परत्यान तो करनसर वचता. आमी तशेंच जाता मोगाच्यान. पथकांतून बऱ्या वाटेक येता, परत्यान पथकाच्या वाटेक येता, परत्यान देव आमकां मोदें हाडून येता, परत्यान शेप करता, परत्यान चेंज जाता, परत्यान शेप करता. त्या कुंभाराची सुस्तीकाय पळया मोगाच्यान. कुंभाराची सुस्तीकाय कितले बोटी ती माती खंयच्या रुपार गोवंक पळयल्यार तो परत तातूंत एक आयदन सुबीत करूंक पळयता. कित्याक तो आयदन सुबीत करूंक पळयता म्हळ्यार त्या आयदनांत त्या मातयेंत ताका मोग आसा. कित्याक मोग आसा? खंयसर गी पडली माती तो कोंडून हाडटा, ती एका बऱ्या जाग्यार दवरून ताजे असलें मेळ्यां काडन ती बरी करून मोवाळ करून बरी करून करता. ती ताका एक फिट्ट आसची बरी माती करता आनी ती माती तो वेस्ट जावंक सोडना. ती बेंड जातना परत्यान काले म्हणी करून सोमा करता, परत्यान काले म्हणी करून सोमा करता. तस प्रमाणे सोमयान जिजून आपले पवित्र रगत म्हाका आनी तुज्या खातीर वळयलां. पातकी जावन अशें म्हाका एक म्हाका आनी तुका खातीर एक बरें व्यक्ती जावचे खातीर ताजें भोव पवित्र रगत वळयलां. त्या देखून हांव आनी तूं आडवटे गेले न्हय, परत्यान तो आमकां येता, परत्यान परत्यान सोंसणी काय खाण घेता. कित्याक म्हजेर आनी तुजेर ताका अपार मोग. कशें कुंभाराक त्या मातयेचेर मोग आसा, कित्याक ताणें त्या मातये वचत वावर केला. त्याच प्रमाणे सोमयान जिजूक म्हज्या आनी तुज्या आत्म्याचेर मस्त मोग आसा मोगाच्यान. आनी तो म्हणटा ही माती फाड जावंक सोडिना. कशें म्हूण एक शेप करया म्हणून तो ताजी सोंसणीकाय ताजी वावर निरंतर करनासता मोगाच्यान. त्याच प्रमाणे कुंभाराक एक दिश्टावो आसा. ताका खंयसर माती इल्लीशी बदलल्या गोडल्या चेंज जाल्ल्या गोडल्या तो सोमा करता, टका करून सोमा करता. ह्या मातयेन कितें सोमा ना म्हणल्यार शेप करता. तशेंच सोमयान जिजूक म्हज्या आनी तुज्या अंतस्करणांत गोंयची हर एक चिन्हां कळटात मोगाच्यान. भायल्यान आमी बारीक बरी व्यक्ती जावंक पुरो, पूण भितर म्हज्या आनी तुज्या अंतस्करणांत कितें जाता ताका कळटा. आनी त्या देखून तो म्हाका आनी तुका शेपिंग आवट करता मोगाच्यान. ताका दिश्ट कशें कुंभाराक आपणें करच्या त्या आयदना वयर ताजें दिश्टावो आसा गी, त्याच प्रमाणे सर्वेस्पर देवाक म्हाका आनी तुका एक रूपीत करतना, म्हाका आनी तुका एक शेप दितना उपयोग पडचे, सरकाराक उपयोग पडचे असलें एक व्यक्तित्व दिता आसतना ताका कळटा आळे चेंज जायचे. ओ खंय गे आतां बदलता, खंय एक चेंज जाला हें सोमा करीचे. त्या कुंभाराच्या दिश्टावा बरी सर्वेस्पर देवाक दिश्टावो आसा. ताजे उपरांत आमी पळयता त्या आयदन जाल्या उपरांत ती सुकोवंक दवरतात न्ही गे, वचून एक कडेन सुकोवचें ना जाल्यार सुकानातल्यार तोंदरे जाता. फस्ट तें आयदन तें सुकोवंक जाय आनी थंयसर ताका सुकोवंक दवरचे कडेन ताका हँड लगे बसयतात. ह्या आतां कप टी कप आसा जाल्यार
ताका एक हँड लावून बसयचे या कितेंय ताका एक सायडीक एक्स्ट्रा केले जाल्यार त्या टायमार दवरतात. मस्त बोटींग हांव तूं एका शेपीक येवन आसता, एका हांव शेपीक येवन आसता, पूण आमी चिंतचे ओ हांव आतां इतलो असो जाला हांव भयंकर म्हूण चिंता. मोगाचें न्हू ती स्टेजीर केवल एक हांव तूं आयदान हे जाल्ल्या गुडले हांव भयंकर आमी जायना. मोगाचें न्हू परत थंयसर आसचें उदकाच्या अंश वयर वचून परत आमकां शेपींग दिवंक आसा. शेपींग दिवंक ग्रीन रूम म्हणटा इंग्लिशांत आमी. त्याच प्रमाणे त्या आयदांनी थंयसर सुकोवच्या कुडान थंयसर आमी दवरूंक आसा. ताजें आशिल्लें पुरा ते अंश पुरा भायर वचूंक आसा. इतल्यार जायना. ताजे उपरांत व्हरतें आसा. ताजे उपरांत तें आयदान उज्यांत घालतात. उज्यांत तें घालना तें एकदम घट्ट जावचें बरें करतात. तुमी जाणात तें आयदान मातयेचें आयदान घट्ट जाय जाल्यार उज्यांत घालूंक आसा. उज्यांत घालता आसतना कोलो उलोवप जायत मोगाचें न्हू त्या मातयेक. त्याच प्रमाणे मोगाचें न्हू स्टेज बाय स्टेज हांव तूं मुखार येता आसतना उज्यांत आमी पाशार जावंक आसा. त्या देखून हे उजो कसो आसो, कश्टांचो उजो, खंती बेजाराय आसो, टेन्शन आसो, एका वरन एक पिडे थंय पुरो उजो एकान एका रितीचो उजो येवंक पुरो. पूण हो उजो म्हाका आनी तुका एक रुपीत करूंक आयदान करूंक आसचो. मोगाचें न्हू सांब पेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत 4 अध्यायान 12 आनी 13 वाक्यान म्हणटा मोगाचें न्हू तुमकां व्हरून पळोवच्या खातीर तुमचे वयर आतां आयिल्ल्या ती उज्या परीक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात. हाजो विशेष कांय तुमकां घडटा म्हूण तुमी चिंतचे नाका. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावों जाय. ताजी महिमा प्रत्यक्ष जावच्या वेळी तुमी आनीकय चड संतोश भोगून दादोशी जाताल्यात. त्या देखून मोगाचें न्हू त्या उज्यांत हांवें तुवें पाशार जावंक जाय. कशें कुंभार ती मुडकेक त्या आयदानाक उज्यांत घालून घट करता. अंतीम स्टेज येताना चड आमकां कश्ट भोगतात. मोगाचें न्हू उपरांत तितलें जाल्या उपरांत परत्यान ताका आनीक उज्यांत टस्ट करतात. त्या वेळार ताका तें आयदान घट्ट आनी परजळीत करचे खातीर ताका कोंचीची लेप दिवंक आसा. तर कोंचीची लेप दिवन ते एक सुबीत सुंदर करी जाल्यार विशेष रितीच्या कठीण उज्यांत घालतात. आनी थंयसर तें ताजें आरश्या बरी आसचें तें मेटिरियल करगोन त्या मातयेक लागूंक आसा, अंट जावंक आसा. ताका विशेष थंयसर धग आसा जाय. त्या वेळार मात्र तें कोंचेचें लेपन त्या आयदानाक येता आनी तें आयदान सुबीत जाता. कळ्ळें धग मोगाचें न्हू पयलें तर कश्ट आनीक चड कश्ट कित्याक म्हळ्यार तें आयदान आनीक चड सुबीत करना, उत्तीम उपयोगाक करना. ऑर्डिनरी आयदान जाल्यार आमी काळी आमी खाणोंक पुरो, पूण व्हडलो मनीस सैरी आयल्यार बरीं सुबीत आयदान दवरता. कित्याक ताका बरें लेपन आसा. तें लेपन जाय जाल्यार मोगाचें उडास दवरा. त्या कठीण उज्यांतल्यान तें पाशार जाल्लें आयदान, तें कठीण उज्यांतल्यान पाशार जाल्लें आयदान म्हज्या आनी तुज्या जिवितान पळयता. मोगाचें न्हू असले विशेष तरेचे कश्ट आयले वेळार आमी कंगाल जावचें नाका. पवित्र पुस्तक म्हणटा सर्वेस्वर देव कुंभार तूं जावन अशें माती तुका एक सुबीत आयदान हांव करना आसा म्हणटा. सांबेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायान 12 वाक्यान हाचे विशीं सांगता. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक थरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळ्ळा जाल्यार कितें जालें? फुटाक घालून व्हरून पळयल्या नश्वर बंगार प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आशिल्ल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फोव करतलो. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयना जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन भरलेल्या उतरावरत्या संतोशान तुमी उमाळतात. कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें थारण तुमी जोडून आसात. तुमकां मेळूंक आशिल्ल्या कुरपे विशीं सांगून दिल्ल्या प्रवाद्यांनी ह्या मुक्ती देण्या विशीं 17 विचार सोदना केल्ली. क्रिस्ताच्या कश्टा विशीं आनी त्या कश्टा नंतर ताका मेळ्ळ्या आसल्या महिमे विशीं क्रिस्ताच्या आत्म्यान दाखोवन दिल्लें हें सगळें खंयच्या वेळार आनी कोणा विशीं घडतलें म्हणलें ताणें सोदून पळयलें. मोगाचें न्हू क्रिस्त स्वामी जेजू क्रिस्त मस्त कश्टांतल्यान पाशार जालो. ताजे हर एक जिविताची घडी दिसान तो चड कश्टां मुखार गेलो. आखरेक लास्ट तो कुर्साचें मरण पावलो. अंतीम जावन कठीण वळवळ्यांचें मरण पावलो. आनी ताजे उपरांत जिवन जाल्लो विशेष तरान शक्तिवन जावं जायतलें आमी पळयता पवित्र पुस्तका विशीं. मोगाचें न्हू ह्याच प्रमाणे कुंभार जावन असो सर्वेस्वर देव म्हाका आनी तुका असले एका स्टेज जावन पास करता आनी एक उत्तीम आयदान करता. मोगाचें न्हू
वेळाच्या भावान हांव आखेर करता आसतना मोगाचें उडास दवरया. देव म्हाका तुका एक संदेश दिता तूं जावन आसा कुंभार, हांव जावन आसा माती. आनी हें सांगूंक अशें येता, कुंभाराच्या नियंत्रणार ती माती आसा, कुंभाराच्या नियंत्रणार ती माती आसा. उडास दवरा तुज्या आनी म्हज्या जिवितान सर्वेस्पर देव संपूर्ण तरान नियंत्रण आसा. हर एका घडये तो नियंत्रण आसा. हर एक कितें घडटा त्या कुंभाराक गुत्त आसा. जें कितें कुंभार थंयसर करूंक आशेता तें केवल एक बरें आयदान करच्या बसर करता. मातयेचें काम इतलेंच, मातयेन ताका संपूर्ण तरान शरणागत जावन मातयेन ताका कॉपरेशन करचें. जर तर माती आपलें असलें उदक, आपलें असलें एअर बबल्स, आपलें असलें मेळें भायर सोडूंक आयकना जाल्यार त्या मातयेंत कुंभारान कशें तें एक बरें आयदान करूंक साध्य मोगाचें न्हू. जर तर हांवें तुवें पातकी जिणी बदलून बोरी जिणी जिवंक निर्धार असो करना जाल्यार, या पातकी जिणी बदलून निर्धार केल्या उपरांत बोरी जिणी जी आसतना आमी ताजे उपरांत मुखार येता आसतना खोटे आदार दिना जाल्यार खंयसर हांवें तुवें बरें आयदान जावंक साध्य आसा मोगाचें न्हू. थंयसर आसलो सोलोमन राय, कितलो व्हडलो जणवंत राय आसलो. मुखार येता आसतना कितें जालें आमी पळयता. आखरेक ताच्या जिवनांत अन्य स्त्री लागीं ताणें संबंद दवरून तो देवातावन पयस गेलो. जायते फावटी आमी एवटी पातकी जिणेंतल्यान भायर येता आनी उपरांत आमी बऱ्या जिणी जी येता आनी उपरांत थंयसर तावन पळोवन येता मोगाचें न्हू. सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका कशें एक बरें आयदान करीत जाल्यार मोगाचें न्हू उडास दवरया. पळयत पुस्तक आयच्या दिसा परत आयच्या दिसाचें अकरेचें वाचप आमी वसया. वाक्य देखून आतां जुदाच्या लोकांक आनी जेरुसलेमच्या निवाशांक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, पळया हांव तुमचे बसत एक विघ्न तयार करता. हांव तुमचे विरोध एक येवजण करता. देखून आतां तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या खोट्या वाटांक पाट करून तुमची साल आनी तुमच्यो करण्यो सुधराया. आसतान मोगाचें न्हू, हांवें तुवें म्हजी साल तुजी साल, आमी सगळ्यांक आमचे साल सुधराया. कित्याक पळयत पुस्तक म्हणटा, तुका विघ्नांत हांव निवारूंक, तुजे कश्ट निवारूंक, तुका एक बरें आयदान जायचें जाल्यार तुजी साल तुवें सुधराय जाय. माती मोव जावन ती एक बरी तरान एक आयदान करूंक योग्य जाल्ली माती जाल्ल्या वेळार मात्र एक तें बरें आयदान जावंक साध्य. त्या देखून आयच्या दिसा हांव आनी तूं सर्वेस्पराक आमकां देवाक समर्पण आमी सांगया, हांव एक माती सोमया. तूं म्हजो मस्तू मोग करताय. कशें कुंभार त्या मातयेचो मोग करता, ती माती वेस्ट करूंक सोडना, म्हाका मोग कर, ताका एक रूप दिता. तशेंच तूं कुंभार जावन म्हज्या जिवितांत एक रूप दिवन आसाय आनी तुजें रूप दिता आसतना हांव संपूर्ण तुका सहकार दिता. म्हजे मुखले दीस एक सुबित आयदान जावन ह्या समाजाक एक प्रयोजन पडचें तसलें आयदान जावन ह्या समाजांत परजळचें आयदान जावन हांव जियोंक म्हाका तूं कृपा दी सोमया म्हणून आयच्या दिसा आमी सक्रामेंता मुखार मागया मोगाचें न्हू. कुंभारान केल्ल्या एका मडकेक पळोवन आमी तें कितलें सोबीत आसा म्हणून ताची सोबाय वर्णीत हांव. पूण सर्गा संवसाराचो रचणार जाल्ल्या सर्वेस्परान म्हाका आनी तुका आकारनी एक शेप दिल्या, खंयचेच उण नातल्ली कूड दिल्या, सारकी दिश्ट दिल्या, आयकूंक कान दिल्यात, उलोवंक आनी हेर सर्व विश्वे सारक्या रुपार दिल्यात. तसल्या देवाक, त्या देवान आकार आमकां ह्या स्थितीर उणावीण जिवीत दिल्ल्या रचणाराक आमी अर्गां दिवंक सकल्यांगी. आमी अर्गां दिल्यांगी आयच्या दिसा नियाळ करया. तो म्हजें जिवीत रुपीत करता म्हणलें हांव जाणा, तरी पूण ताका आकारूंक हांवें सोडलांगी. नियाळ करया आमी. स्वतंत्र म्हाका आनी तुका दिलां. बरी आनी वायट वाट दोनी म्हज्या मुखार आसात. खंयच्या वाटेन सलाजे म्हणलो निर्धार हांवें करूंक आसा. जाणवाय म्हाका दिल्या. बरें वायट समजून घेवची बुदवंतकाय म्हाका दिल्या.
तरी पण हांव हर एक क्षण म्हणल्या बरी ताळण्यांक सांपडोन म्हजें जिवीत रुपीत करूंक हांवें त्रिएक देवाक म्हजो सहकार दिवच्यांत हांव सलवाल्या. कित्या खातीर हांव सलवाल्या? त्या रसनाराच्या उल्याक हांवें पाळो दिवंक ना. ताच्या उतरांक हांवें स्पंदन करूंक ना. तो म्हजे लागीं उलयता तरी, पवित्र पुस्तकांतल्या उतरां मुखांतर म्हाका मार्गदर्शन दिता तरी हांव म्हज्या निर्धाराचेर अचल रावल्या. आयच्या दिसा आमी हे सर्व समर्पण करया सोम्या हुजीर. म्हजें जिवीत रुपीत करच्या कामांत म्हजो निर्धार हांवें घेतिल्ल्या खातीर समर्पण करया. हाच्या की कितल्या की मापान हांव आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन देवा लागीं संभाशण करूंक सक्ती आसले. तरी पण म्हज्यो थाळण्यो आनी हांवें करचीं पातकां अडकळ जावन आसात. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता, म्हजो हात तुका कुमो करूंक जायना तितलो मोटवो न्ही, पूण म्हजें पाताक ताच्या आदाराक ताणें दिवच्या आदाराक अडकळ जावन उबें आसा. तें पाताक आज सरेंडर करया सोम्या हुजीर. हे आयद म्हजें कूड म्हणलें आयद ताच्या सेवेक उपयोग जावंक आसा. नानांत्या क्षेत्रांनी बऱ्या कामांनी उपयोग जावंक आसा. तें ताणें दिल्लें दण्या फळां सोवें हांवें म्हाका खंयच्या रितीर सर्वेस्पराच्या सेवेक उपयोग केला या करूंक ना. आमकांच आमी सवाल करना. ह्या क्षेत्रांत आमी सलवाल्ल्या खातीर बोगसाणें मागया. सोम्या हांव सलवाल्या तुज्या मुखार. तुवें दिल्ल्या मिसांवांत हांव सलवाल्या. म्हजी जिणी हेरांक एक देख जाय आसली, त्या प्रमाणे हांव जियोंक ना. क्रिस्ताचो पाटलावदारी म्हूण हांव सांगता, तरी पण म्हजी जिणी तुज्या शिकोवणेक ताळ पडच्या रितीर हांवें रुपीत करूंक ना. बोगसाणें मागया. सोम्या म्हाका बक्षी. सोम्या तुजी काकुळत स्वीकार करूंक म्हाका कृपा दी. वय सोम्या, तुज्या कृपे विणें म्हाका सारक्या वाटेन चलोवंक केदींच जायना. सोम्या तुजी कृपा म्हजेर वळय. संपूर्ण काळजान सोम्या हुजीर आमचें काळीज उक्तें कर. काळजांतावन मागया सोम्या, तुजी काकुळत म्हजेर वत. तुज्या शिकोवणे प्रमाणे हांवें जियोंक म्हाका आदार दी. ताळण्या वयर जैत व्हरूंक म्हाका आदार दी. तुजे उपदेशा प्रकार, तुजे शिकोवणे प्रकार जियोंक म्हाका आदार दी. मागण्याच्या स्पिरितान म्हाका बर. बावडताचें देणें म्हाका दी. म्हजें थंय आसचें आपा धैर्य काडन धैर्याच्या स्पिरितान बर. हांवें करचें काम आशिर्वादीत करन सलवणेतावन म्हाका रक्षण दी. आर्थीक संकश्टांतावन म्हाका निवार. म्हजें कुटुंबा जिवीत
आशिर्वादीत करण आमच्या कुटुंबाचो रक्षक आणि वडील जावन आमच्या कुटुंबांत वस्ती कर सोम्या. सदांच तुजो मोग करचें काळीज म्हाका दी. तुवें म्हजो मोग केलाय सोम्या, हांव जाणा. म्हज्या खातीर तुवें जीव दिलाय सोम्या. सोम्या पूण हांव तुजो मोग करूंक सोम्या सोलवाल्या. सोम्या कृपा दी. दंडळ सोबा वाडत कश्टान वारा येताना निरासपणान बरोवन कोणूच आदार नातल्यार तूं आसाय म्हणलें वळखून घेवंक हांवें सबार पावटी इन्कार केला. सोम्या ह्या खातीर बक्षी आनी तुजो आदार लाभय. सोम्या तूं आशिर्वादचो देव. सोम्या तूं आशिर्वादीचो देव. हर एकल्याक आशिर्वादीत कर. हर एकल्याची काळजां मना सर्गेंच्या शांती समाधानान बर ब्लेस कर सोम्या. हर एकल्याक आशिर्वादीत कर. खंयसर अडकळी आसात ते धुवन काड. खंयसर समस्या आसात मोडन घाल. भलायकेचें देणें दी सोम्या. संपूर्ण तराचें शांत वातावरण पवित्रपणान भरलेलें समाधान आमच्या कुटुंबांनी वाळा शंकर बापा. ब्लेस कर बापा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दैवीक उजवाड दिवची पवित्र आत्म्याची सकत हर एकल्याचेर सर्वेस्परा तूं धाडन हर एकल्याचें जिवीत आशिर्वादीत कर म्हण मागता. आमेन आमेन. मुझ्या मोगान तुझी ये बाळा आपय म्हाका जिणे तुझ्या तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशे तुझ्या संसार सांडी तरी मनीस केंडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना नेणट्या बाळाक आपली आवय सांडी तरी हांव तुका केदी सांडी सोना मुझ्या मोगान तुझी ये बाळा आपय म्हाका जिणे तुझ्या. इद्या बोळा Sacramenta Sustangna man koruya Purbilya tiarupa bola Novio riti adarya Sulvan vecha askut visvya Bhavata chemboltivya जसे बापा तसे होता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना भरता. आमेन. प्रार्थया. हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कसो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या
पवित्र मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना